मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विस्वासी रावंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या खेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्या पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. जॉयसन आनी ग्लेनोरा कोणेंच बळ करनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्याच. वय म्हाका कशी आसा. वय हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. तुमी एक लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात उसारात. हांव जॉयसन तुका ग्लेनोरा म्हजे पतीन म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पेड्यान तशें बालायकेन तुका विश्वास रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव ग्लेनोरा तुका जॉयसन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करूंक आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूंक. जो देवान जोडिला ते मनीस मनशान मोडूं नये. ह्यो मदयो तुमच्या मोगाची आनी विस्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूंक. ग्लेनोरा म्हजे मोगाचे आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. जॉयसन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मोदी तुका दिता. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे.